हां, घरा येवचें म्हळ्यार बेजारू. चंदीत की थंय राबली. कसो करचें हांव येवंक तीत नवें. हो विक्रम अण्णा, तूं केन्ना हांगा येयलो? हांव सकाळीं आयिल्लो होन्ने. घरांत कोणूय नाशिल्लीं, ती बीग घालनाशिल्ले. पळोवन पळोवन आनी वच्चा म्हूण लेखताशिल्लो, तितले भितर तूं आयल पळय. आमकां तर हॉल नव्हे, तशी जावन कोणें कामां येवचें नाका म्हणलीं ती. तशी जावन आमगेल चंदीक काल चिके भोंवडेल हांवें पार्कांनी आपण व्हडलें चिके गेलो जावन आशिल्ली. कडेरी हांव इकडे काम करता, तांणी घरा आपयलीं ती. ही चल्ली वापस घरा येवचें का नज म्हूण हट केल्ली. आनी एक बर्थडे पार्टी आशिल्लें किरण मम्मालदो, साद्विक म्हूण आसा, तिगेलो बर्थडे आशिल्लो काली. तांणी परत चमकल तेन्ना हिकय आपण वेलके ही घरा येवचें का नज, हांव तांगेल घरांतू राबता म्हण एक हट. कडेरी हांव, ती आनी आमगेल पुत्त परत तांगेल घरांतू राबलीं ती. हो, होय वे? आत्तेतच वे तूं? आनी चेडूं खंय? मळ्ळी मू, तिका काल तरी गम्मत जालें. थंयच राबता म्हण हट, हांगे उच्चक आयकनी. कडेर तांणी तूं घरा वचून घराच कसलें काम करून घेवन यो, ही हांग चेडू लट्टो खेळटली म्हूण सांगली ती. आनी एक आश्चर्य विशय कसो तसवे विक्रम अण्णा, हंग ती गोंगयल्या गोंगयल्या म्हूण राती सगळे न्हिदूच सोणा आशिल्ली. थंय पळय लायक न्हीद. काल अंतू म्हाका भारी खुशी आयकून तिवें न्हिदली, आमकांय न्हीद मेळ्ळें. 2-3 दीस समा न्हीद नाशिल्लें आमकां. काल पळय सगळ्यांकय लायक न्हीद मेळ्ळें. हो, होय वे? थंय ती भी नाशिल्वे, हांगा मात्र भित्त आशिल्वे. तशी जाल्यार चिके आलोचन कोरका आशिल्ल होन्ने. हांव एकली तुका हांगार अप करून उलयतस. भितर वचा. होन्ने, भितर कसं वता? हांगा राब. पाप सकाळ दुखून बसला. तुके गोट कापी पुणी कोरून दिवका नवें? दुदा पिट्टी आस, कापी कोरून हाडटा. कापी गिपी कसं नाक्क होन्ने, हांव हॉटलान पिवन येयलो. म्हाका तुगे लागीं एक विशय सांगका आशिल्ले. आनी की मिगेले उलोवचेस वे? रीण पुरा तीर्सून दलमो, आनी कसने? हे विशय तुका कशी सांगका म्हणून कळतना होन्ने. ते कसने असले री, सांग विक्रमण्णा. पुंडलीकडना अशी प्रकर्त म्हूण हांव लेखिलें नाशिल्लें. तुका आतांची भारी दुःख जाल्ला आनी हे दुःखा भार तुगेले माथ्यार कशी घालची म्हणून म्हाका कळतना. तशें म्हणून सांगन अशी विधी ना म्हाका. तूं चिके मन गट्टी करून घेवका होन्ने. मिगेल मन गट्टी फात्तोर धांवन गेला, सांग. ते पुंडलीकडन हे घर कोणाकीची दित्त म्हूण सांगून दुड्डू घेतला खंय. हे विशय म्हाकाय गोत्तू नाशिल्लें. पयर तो मनुष्य पेपरांनी दाखोवन अशें केल्ला तुगेल्या अण्णान, ते घर आतां म्हाका दावका, तूं वचून उलयत की ना हांव तांकां घरा दुखून भायर घालून घर घेवचें म्हणटास तो. कसने हे घर हन्नी तक्क बरोवन दिल्लवे? ते कशी साध्य? हे घर मिगेल नांवार आसा. मायन पुढेच हे घर मिगेल नांवार केल्ला. मिगेल सही नाशी, तांणी कशी ते तक्क विकली ती? अय्यो, हय वे? घर तुगेल्या नांवार आशिल्लो विशय. आसो तेंसो जाल्यार तो पेपर पुरा दाखयल मो, पुरा समा आशिल्लो मो. तांतू पुंडलीकडल्यान सहीन केल्ला. हे कशी म्हणू? खंयकी हन्नी पिवन टायट जावन आशिल्ले तेन्ना ताण हांकां पुसलायसून सैन करून घेतले की कसंकी. कसने ತೊಂದ್ರೆ जायना विक्रमण्णा, हे घर मिगेल नांवार आसा. काय मत्यून ना म्हाका. आनी दुड्ಡು घेतील मनुष्य नामू तक दिಲ್ಲ म्हण ग्यारंटी कसने? हांव अंतू एक पैस दितल न्ही आनी मिगेला दिवच्या कसने ना पळय. ते तशें नाही, पक्कने ताणें घराला घेवन गलाट केल्यार कसं करचें? गलाट केल्यारी हकड तकडचे घरची नुतर रबतात वे? पुरा जन मिगेल सपोर्ट येतात ती. होने हांव भिवेत म्हूण लेखूं नाका. तो मनुष्य समना होड रवडीशी आसा, तागेल्याक मस्त जन आसा ती. कसने पुणी केल्यार कश्ट. तूं म्हाका हे विशय कळ्ळें आयकतलें. हांव आत्ताची पोलीस कंप्लेंट दिवन येता. अयो अयो होने, तशें न्ही कोर नाका. चिक्की राब, ते पेपर समज की कसन कितें पळोवया. हांवें पुर्ती नमग न्ही ताका. जाल्यार आजी तूं एक विशय सांगतना म्हाका होय म्हूण दिसलें, पुंडलीकण्णान तागे लागीं दुड्डू घेतला, घर घेवन दिता म्हूण सांगूनच दुड्डू घेतला, हें एक म्हाका मना आयिल्लें. तुका कसो मन आयिल्लें? आतां पळय चंदी हांगा गोंगो गोंगो म्हूण रडटाशिल्ली, राती सगळे न्हिदना आशिल्ली हय वे? तेंचे थंय पळय स्वस्थ न्हिदल ती म्हूण तूंच सांगतस. हे पळयतना पुंडलीकण्णालो आत्मा घरा सुत्त घालतस, तेंच तिका भिवेतस की म्हणू. आनी कसं न्ही, पायपर म्हणटना तांकां बारत्यार करतात मो, वैकुंठा पेटयतात नवे, आनी कांय भंय ना. हे प्रतित्व सुलभार घेवचे विशय न्ही होन्ने. चिके आलोचन करी. मला तू सांगचे कसं न्ही, हे घर दिवन सोडचे म्हणून. अय्यो होने, मिगेल वैरी तू अपार्ट लेखतस मो. तशी नाही. तो कसं म्हणतस म्हळ्यार घर दिवचे जायना जाल्यार मिगेल 25 लक्ष म्हाका वापस दिवचे सांग, त्या जाल्यार हॉट ना म्हणतस तो. कसं न्ही, 25 लक्ष? 25 लक्ष खंय दुखून हाडचे हांवें? कसं करत की कोण घेवचें सांग ताका. हांव आजीची पोलीस कंप्लेंट दिवन येता. अयो अयो होने, तू ह्या नमन कोपलार कशी म्हाका भयंकर तस. हांव तूं मिगेल कसं ना होने, तान सांगील तुमकां सांगील तितलेच हांवें. बद सांगका म्हळ्यार मिगेल अट्टू येता म्हूण बसिलो, ताका हांवेंच समाधान केलें. हांव सुरवेर होन्नेलाक उलयता, कसं कितें म्हूण निमगिता, एकाएक येवं नाका म्हणून. तो चार जण रवडींक घेवन हांगा येवच्याक रेडी जाल्ला. मोन्ने केल्यार आनी काय पायपर भितर येवन तुमकां पुरो भायर तांडून घालून घरा भितर रिगच्या पुरो. तशें पुरो जावचें ना, जागृत घेयात म्हूण हांव सांगील तितलें होने. अय्यो देवा, आतां हांव कसन करचें? ना ना, पोलिसा लागीं वता हांव, आजीच वता. आतां पोलीस पुरो कशी म्हूण तुका गोतच नव्हे, लंच घेता ती कोणा जाय की तांगेल परत जावन राबता ती. तुका पळय दुडवा बलय ना, जना बलय ना न्ही. आनी तूं म्हाका कसं ना होन्ने, मागीर हांवें ते रवडी लोट्टो सेरून घेतला म्हूण तूं लेखल्यार चुकी. तूं एक बायल मनशी कसं करता म्हूण सांगिल्लें, तशें म्हणून ते रवडीक एदरो घालून घेवचें म्हाकाय धैर्य ना. भारी होड रवडी तो, महा वायट मनीस तो. तागे लागीं जना बल आसा, दुडवा बल आसा, इन्फ्लुएन्स आसा. असल मनशाक तूं एदरो घालून घेवन जीवन करचें सादीवें म्हणून. आनी हांव कसं करचें म्हूण सांग विक्रम अण्णा. एकाएकी चेडवांक घेवन हांव खंय वचचें सांग? हो मनुष्य आसा पळय, हाका रव रव नरक मेळका. आसतना एका म्हणे जीव खाल्लो गेल्ले, मागीर अनेक नमने जीव खातास. आतां तूं पुंडलीकण्णाक सोन कसम प्रयोजन आसा, मुखार कसं कोरका म्हूण आलोचन करी. पळय चड टायम ना आनी 2-3 दीस वरला, ताण येवचे भितर एक तीर्मान घे होन्ये. तूं मिगेल सपोर्टाक आसता नवे विक्रम अण्णा, प्लीज. हांव तुका कसो सपोर्ट करूं होन्ने? चड म्हळ्यार आनी एक भाडें घर दाखोवन दिवया. तत्ता वेळ उल्लसून वचचें, हांजक चड हेल्प हांव कसं करूं होन्ने? ते रवडी लेद्राक हांव राबचें तत्वें सांग. पळोवया, आनीक 1-2 दीस आसता नवे, पळोवया, एक तीर्मान घेता हांव. होन्ने, हांव तुगेले चांगा सांगता, अशें ओग्गी आलोचन कर न्हू, एक तीर्मानाक यो तूं. आनी अशीची दीस लोकयता राबल्यार तो रवडी घरा बागलाक येवन राबल्यार कसं करता सांग. आत्ताची तूं जागृत जावची चांग. हे भुंचेरी कोण केदना कसं नाही कित्ते गोतना, आसील तितले दीस नेम्मदिरी आसका म्हणजे मिगेल आशे. भाडेघरांत असल्यार कसं जाता सांग. तूं सांगचें हय विक्रम अण्णा, आलोचन कर अशें हांव खंयचे निर्धार घेवचे जायना. 4 जाणां लाग निमगून घेता हांव. जायत होने, वग्गी आलोचन कर न्हू, एक तीर्मानाक यो. हांव भायर येता. कसन तीर्मान घेतला म्हणून म्हाका सांग, हांव ताका सांगता. आह, कसं की हे बुंचेरी आमकां कस कसं मेळका की तें मेळका मेळटा, नातील आमकां मेळना पळय. हां दायत विक्रमಣ್ಣ, thanks. Copy करत म्हळ्यार नक्क म्हळेल मू. फाय येत नव्हे, फाय पळोवया. तूं मात सम आलोचन करी, कसनेची टेन्शन घेऊ नका. हांव टेन्शन घेना म्हळ्यार म्हाका हाण हाण दितात मू, कसं करचें? देवस भिवू नकोने, हांव आनी येता. हांव आतां कसं करका म्हणून दयकोन तुमीच कमेंट्सान तिळसी येती.